Welcome to Rodriguez Creation. Friends, how are you all? I am okay now. Cold गेली आणि आता इस क्लासाने मी ड्रेस बीन चेंज केला आहे आणि आता लंच करूं येता. मामांनो लंचाक वेळदूर आणि सॉसेजीस केले. ओके, ब्रेड फ्रुटा वेळदूर. ओके, दाखवत तुमका. A few moments later. See, yummy halwa from mommy. मुगे फेवरेट हलवा तेकलागा मम्मीन माका कोण धाडाचोय. वाव, सो यम्मी हलवा हाता. यम्मी. यम्मी हलवा. थैंक यू मम्मी. हाय फ्रेंड्स, सो आमी आता मिस्टर DIY येली चोयपास केसा. तो एक्चुअली हांव मिस्टर DIY येवं नाय. आमी डॉक्टरा बरयली स्कीन डॉक्टराक कित्याक मातशें म्हाका वायट पॅचीस पडपा स्टार्ट जाले तेक लागोन म्हळ्यार चड मिस्टर DIY बुगल्या म्हण थिंगा या म्हळें. ओके, सो पास येयला मातशें बारीक जाल म्हणशें वयताय. ओके,
आतां मिस्टर DIY तो भायर सरताय चोय स्टेप्स कितू स्लिपरी आहाय फ्रेंड्स आमगे न्हू 6 o'clock न्हू अपॉइंटमेंट आहा ओके सो तेका लागून आमकां चड अशें करून बरें एक्सप्लोर करूं मेळना मिस्टर DIY सो आम न्हू अशें करून बेगीन मेळटा की शॉपिंग केलां आनी म्हाका सारकें थिंग हॅबन्स आनी मागीर पॉपीन्स थिंगा आनी कांय चोवपाकूय मेळना सारकें सो न्हू आमी केन्ना येतलीं मी आतां डॉक्टरा थिंग वयता ओके फ्रेंड्स आमी आज मिस्टर DIY गेलो न्हू सो थिंगसा सो किचन थिंग्स मागीर तशें करून हाडा सो तें दाखयता तुमकां ओके राव आमकां वयतलीं मिस्टर DIY कित्याक आमगे न्हू डॉक्टरा थिंग अपॉइंटमेंट आहलो ओके सो आमकां सारकें चड चोवपा मेळना मामा पासून सांगताली ते अशें को सारकें चोवपा मेळना आनी म्हाका आनी सारकें म्हाका मेन म्हणटाय तें म्हाका ते हॅबन्स बीन तेसो चोवपा जाय आहलें मुगे पॉपिन्स थिंगान म्हाका केसो टायम मेळना सो थिंग हांव स्पेशली म्हाका थिंगा तेका लागून वचो जाय थिंगा ओके सो थंय हें न्हू मामान अशें बरें टेबलाची बीन घालपा बऱ्या पडटा न्हू चोय जाय तशें को पॅटर्न्स डिजायन्स हें आहाय तेंगे कलर्स गोल्ड एसो चोय बरें आहा न्हू आनी मागीर आनी चोय न्हू मामान किचन थिंग्स एश्यो हें आनी हें मामान सेपरेट केलां बरें व्हडलें आहा म्हण कितें हें धाकटें आहा न्हू सो हें व्हडलें आहा म्हण हें केलां मागीर सीजर किचन सीजर चॉपर आनियन कितें चॉप करया बऱ्या पडटा आमकां तो चॉपर आहाय कळ्ळो बट मागीर मामान आनी एक धाकटो गेला आनी चोय टूथब्रश व्हडलो आनी सो हे 2 ग्लास केले बरें आहाय न्हू ते बरें स्ट्रॉ घालून जाता कितें एशें को लायम सोडा मागीर हें मॉकटेल बीन घालून पिवपा बरें न्हू संडे बीन एशें को भोयण कोता तेका एशें को लायक करपा आनी मागीर चोय ट्रे मागीर आनी 2 आहाय राव आनी चोय आनी 2 बास्केट्स कितें एशें को घान बीन दवरूं मेळटा न्हू आनी सो हें आमगे भयणीन कितें केलां कितें एल्फाबेट एश्यो कितें बँड करपाक आनी चोय ह्यो सांगता न्हू चोय 2 गेले बास्केट्स आनी जायत्यो वस्ताय थिंगा बऱ्यो इंट्रस्टींग एश्यो आनी बरो अशें करून टायम घेवन चोवपा जाय त्यो वस्तू कित्याक तेजे बऱ्यो अशें करून डिस्कावंट बीन आहाय आनी डायरीज स्टेशनरीज मागीर बेल्स बॅग्स कॅप्स तशें करून किचन थिंग्स मागीर होम डेकोरेशन्स तशें करून जायताय त्यो चोवपाक गेल्यार कोटो ओके मागीर नेक्स्ट टायम बरो टायम घेवन वयतलीं चोवपाक कित्याक बरें व्हडलें आहा तें जायतो टायम जाय तेका चोवपाक आनी चोय जालें इतलेंच आनी हेर शॉपिंग मागीर आमकां वयताय तें दाखयतलें ओके फ्रेंड्स आज मामान डिनराक छोले भटुरे केले आनी हांवें न्हू तेजी रेसिपी तुमकां मुगे प्रिवियस व्लॉगाचेर शेअर केलो आहा चोयाय ओके आनी चोय मामा पुरी भाजता सो हांवें थोड्यो मुगे धाकट्योश्यो केले दाखयता तुमकां 2 बऱ्यो फुल्ले आनी 2 फुल्लो नाय हांवें बेश्टें ट्राय केल्लें
I'm enjoying my chole and puri. Mama gets a puri full. I'm getting dinner kotan mein main thukka, okay? So friends, and hope tuk muge video like zala salo and tuk muge video like zala like kore, share kore, and subscribe kon bell icon press kore, okay? And till then, keep smiling.